बापा तुका आराधन करता, खलते पोणी तुका नावाडता. बापा तुका आराधन करता, खलते पोणी तुका नावाडता. मोगामय पासान खऱ्या विश्वासान बापा तुका सदांच दिन वाजता. मोगामय पासान खऱ्या विश्वासान बापा तुका सदांच दिन वाजता. आराधन बापा आराधन करता, सगळ्या काळजान हांव आराधन करता. आराधन बापा आराधन करता, सगळ्या काळजान हांव आराधन करता. आराधन जेजू आराधन करता, सगळ्या मोनान हांव आराधन करता. आराधन जेजू आराधन करता, सगळ्या मोनान हांव आराधन करता. आराधन आत्म्या आराधन करता, सगळ्या शक्तीन हांव आराधन करता. आराधन आत्म्या आराधन करता, सगळ्या शक्तीन हांव आराधन करता. देवा बापाक आराधन, जेजू सोम्याक आराधन, पवित्रात्म्याक आराधन, त्रिएक देवाक आराधन. देवा बापाक आराधन, जेजू सोम्याक आराधन, पवित्रात्म्याक आराधन, त्रिएक देवाक आराधन. जेजू तुका आराधन करता, सदांच तुका विश्वासी रावता. जेजू तुका आराधन करता, सदांच तुका विश्वासी रावता. बोळ्यापणान हांव भक्तीपणान हांव जेजू तुका सदांच वाकणटा. बोळ्यापणान हांव भक्तीपणान हांव जेजू तुका सदांच वाकणटा. आराधन बापा आराधन करता, सगळ्या काळजान हांव आराधन करता. आराधन बापा आराधन करता, सगळ्या काळजान हांव आराधन करता. आराधन जेजू आराधन करता, सगळ्या मोनान हांव आराधन करता. आराधन जेजू आराधन करता, सगळ्या मोनान हांव आराधन करता. आराधन आत्म्या आराधन करता, सगळ्या शक्तीन हांव आराधन करता. आराधन आत्म्या आराधन करता, सगळ्या शक्तीन हांव आराधन करता. देवा बापाक आराधन, जेजू सोम्याक आराधन, पवित्रात्म्याक आराधन, त्रिएक देवाक आराधन. देवा बापाक आराधन, जेजू सोम्याक आराधन, पवित्रात्म्याक आराधन, त्रिएक देवाक आराधन. मोगाळ भाव भयणीनो, आमचे मुखार सोमी खरोच हाजीर आसा.
जर तर आज आम्ही हांगा आसाव तर हे सोम्यांचेच योजन. आम्ही पयशिल्ल्या गांवांत हावन आयल्या या देवाक या रायाक आराधन करूंक. येत आसतना कितेंय जावंक पुरो आसलें, पूण आमकां कांय बाधक नासतना सोम्यान हांगासर ह्या पुण्यक्षेत्राक आपोवन हाडला. त्या देवाक आमी आमची तकली बागोवन साश्टांग नमस्कार करया. म्हज्या सोम्या, म्हज्या जेजू, म्हज्या देवा, हांव तुज्या पांयां पडटा. हांव तुका अर्गां दिता, कित्याक तुवें म्हाका राखलाय, बरी भलायकी दिलाय. सदांच तूं म्हजे सांगाता रावताय सोम्या. सांत तोमासा बरी हांव उद्गारता सोम्या, आनी व्हडा थाळयान हांव भोवमान सांगता, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. सांत पेद्रो बरी हांव तुका उलो मारता, तूं क्रिस्त नीज देवाचो पूत म्हूण हांव वळखून घेता. सांत पावला बरी हांव व्हडा थाळयान सांगता, म्हजी वडवीक न्हय सोम्या, तुजी वडवीक. सांत पावल सांगता, जर तर तुका वडवीक उलोवंक जाय, तुज्या विशयांत उलय नाका, सोम्या विशयांत उलय. कीर्तनकार म्हणटा, जशें एक मेरू वळच्या झरीक तानेता, त्याच बरी सोम्या आज हांव तुका तानेता. तुज्या उतराक हांव तानेता सोम्या, तुज्या मोगाक हांव तानेता. तुजे थंय आसलो तो विश्वास भावार्थ म्हजे थंय तो सडय. जायती मागणी इरादी त्या सामा घेवन आमी हांगासर आयल्या सोम्या. आमी मागल्लें तूं खंडीत दिताय म्हूण आमी विश्वासताव. त्या देखून सोम्या आज आमी तुजे मुखार आयल्या तुजें आराधन करूंक. सांत तोमासाक तुवें म्हणलें, तोमासा, तुवें म्हाका पळयल्याय देखून तूं म्हाका सत मानताय मो. पळयनासतना सत मानता ती कितली भागी. वय मगाळ भाव भयण्यानो, आमी ती भागी मनशां. सोम्याक आमी रूप पळयना जावंक पुरो, पूण आमी ह्या येवकरिस्ताक सत मानताव. ताचें हाजीरपण आमचे थंय आसा म्हूण आमी विश्वासताव. आमी खंडीत जावन भागी मनशां मोगाच्या भावा भयण्यानो. त्या देखून सकड आमी आमचे दोळे धांपया. जर तर कोणाकी बसूंक जाय तर बसया, नातल्यार दिंब्यांनी पडोवन म्हजे उपरांत तुमी म्हणचें, सोम्या जेजू, तुझे भजन करन, तुझे भजन करन, मुझे वॉन्ट सुखाना जाऊं, मुझे वॉन्ट सुखाना जाऊं. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुझे आराधन करन, तुझे आराधन करन, मुझे काळीज निराशी जायना जाऊं, मुझे काळीज निराशी जायना सोम्या जाऊं. जेजू, सोम्या जेजू, तुझी स्तुती करन, स्तुती करन, जिबेक आमच्या पुरासण भोगाना जाऊं, जिबेक आमच्या पुरासण भोगाना जाऊं. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुका दिनवासून, तुका दिनवासून जीव आमचो निद्रेस जायना जाऊं, जीव तुमी निद्रे जायना जाऊं. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुका साष्टांग नमन करून तुका साष्टांग नमन कूड करून आमची थकाना जाऊं, कूड आमची थकाना जाऊं. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुका होगलाप दिवन तुका होगळाप देऊन आमचे दोळे, आमचे दोळे, आमचे कान, आमचे कान, आमचे हात आमचे हात वळना जाऊं. वळना जाऊं. वय मोगाच्यानो, सोम्याची स्तुती करण आमचो ताळो, आमची कूड, आमचे सर्वस्व सुखाना जाऊं.
वळना जावं अस्कस जायना जावं कित्याक कीर्तनगार म्हणटा हांव सोम्याची स्तुती करता हात उबारून स्तुती करून हांव सोम्याची स्तुती करता वय मोगाच्यानो आज आमी हांगासर आयल्या ताची स्तुती करूंक कीर्तनगाराची उतरां आमच्या काळजांत आमी म्हणया आमच्या तोंडा भितरच आमी म्हणया व्हडल्यान म्हणचे नाका ही उतरां आमी परतून परतून म्हणया सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुका ताणयता तूं म्हजो देव सोम्या जेजू तुका म्हजो आत्मो ताणयता तूं म्हजो देव ही उतरां आमी परतून परतून आमच्या तोंडांतच आमी म्हणया जशें एक मेरू वाळच्या झरीक ताणयता अत्रेकता तशें सोम्या हांव तुज्या उतराक ताणयता कित्याक म्हजो आत्मो तुका ताणयता तूं म्हजो देव तूं म्हजो संतोश काळजाचो आनंद आत्म्याक बचावी मोलादीक दिर्वें सोम्या तूं म्हजी आस्त आनी वस्त तूं त्या देखून म्हजो आत्मो तुका ताणयता तूं दयाळ आनी कृपाळ सोंसणीक आनी मोगान भरलेलो देव तूं म्हजी पातकां तूं बक्षिताय कितलें वायट केल्यार तूं म्हाका बक्षिताय सोम्या त्या एकच एक कारणाक लागून म्हजो आत्मो तुका ताणयता म्हजे अपराध तूं बक्षिताय तूं म्हजो मोग करताय ते एक कारणाक लागून मात्र सोम्या हांव म्हजो आत्मो तुका ताणयता कित्याक तूं म्हजो देव तूं म्हजो सदवंडार आमचो जबाब जावन दी आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू तूं देवाचो पूत देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं बासयलेलो सदवंडार देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं आमचो क्रिस्त देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं आमचो सोमी आनी धनी देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं दैवीक वैज देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं बरो गवळी देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं शांती कुंवर देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं सर्व देण्या दातार देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं आमचो आत्म्याचो धनी देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं दयाळ आनी खणवळो देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं मोगाळ आनी समाधानी देखून आराधन तुका सोम्या तूं आमचो खरो इश्ट देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं दैवीक शिकोणदार देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं वाट आनी सत आनी जिवीत देखून आराधन तुका सोम्या तूं जेजू संवसाराचो उजवाड देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं बरी भलायकी देखून आराधन तुका सोम्या तूं जेजू सर्गींचो उंडो देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं जिविताचो उंडो देखून आराधन तुका सोम्या तूं जेजू आमची बचावी देखून आराधन तुका सोम्या जेजू तूं आमचो सर्वंडार देखून आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू होगलाब तुका सोम्या जेजू तुका सोम्या होगलाब तुका सोम्या जेजू तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 अर्गान तुका सोम्या जेजू होगलाब तुका सोम्या जेजू मोगाच्यानो ही गीत गावया जेजू सडवंडार ताचो अधिकार ह्या सगळ्या संवसारान तो जावन आसा श्रेष्ठ याजक राय दर्यो गाजता सूर्यो लाजता तारा लारांनी ताची महिमा वाकणता हे गीत आमी गावया सोम्याक आमी हरसिया
व्हडा थाळयान आमी भोव मारन ताची स्तुती आमी करया. जेजू सोडवणदा ताचो अधिकार सगळ्या संसारार सदा सर्वदा. जेजू सोडवणदार ताचो अधिकार सगळ्या संसारार सदा सर्वदा. दर्यो गाजता सूर्य लासता तारारांनी ताची महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. ज्ञानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. ज्ञानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संसारा सदा सर्वदा. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संसारा सदा सर्वदा. दर्यो गाजता सूर्य लाजता दारादारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजता सूर्य लाजता दारादारांनी ताची महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. ज्ञानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. ज्ञानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. जेजू काकुलदार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा दवदक्षिता. जेजू काकुलदार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा दवदक्षिता. पातकाच्या कोंडात बुडून आसलेल्या आत्म्याक मोजादून नितळतो करता. पातकाच्या कोंडात बुडून आसलेल्या आत्म्याक मोजादून नितळतो करता. हालेलुया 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 हालेलुया. ज्ञानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. आमी ज्ञानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. मोगाळ भाव भयण्यानो, हर एक धार्मिक व याजक लायकी सकाळी उठून आम्ही मागण्या करता. सडावत जावन याजक आणि धार्मिक सिस्टरां सकाळीचे मागणे म्हणटा वा धर्मसभेचे मागणे म्हणटा. त्या धर्मसभेच्या मागण्यांत पयलें कीर्तन जावन आसा. कीर्तन 9 आणि 5 1 तावन 7 पर्यंत. हे कीर्तन देवाक अर्गां दिवचें तसलें, देवाक होगलाप दिवचें तसलें हे कीर्तन जावन आसा. हे कीर्तन आमी भक्तीपणी आयकुया आणि हे कीर्तन आमचेंच आमी करून घेवया. ही कीर्तनकाराची उतरां म्हजी उतरां जावन दी. कीर्तन 9 आणि 5. येया सर्वेस्पराक उल्हासान गावया.
आमच्या तारणाच्या खडपाक वाकणुया. स्तुतिगिता सवे ताचे समोर या. गीता गायनाने ताका वाकणुया. कित्याक सर्वेस्पर वर्तो देव, सगळ्या देवा प्रास वर्तो राय. ताच्यात हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो. पर्वताचें शिखर ताचें, दर्यो ताचो, कित्याक ताणें तो रचला. ताच्या हातांनी घडलेली सुकी भुंय ताची. येया मान मागोवया, सर पडुया. आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिंबी मारुया. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताची चरवाची परसा. ताच्या हातांत चलल्यो शेळयो. वय मोगाच्यानो, आमी पाती येता देव आमचे सांगता सदांच वस्ती करता म्हणून. जुवांचो वांजेल अध्याय 3 वाक्य 16 म्हणटा, देवान संवसार असो सैमोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीक दिलो. कित्याक जो कोण ताका सत मानता ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. वय मोगाच्यानो, आमच्या जिणयेंत आमकांच कळीत नासतना सोम्यान जायतीं आजापां केल्यात. जावंक पुरो मनशा मुखांत्र, जावंक पुरो एका वस्तू मुखांत्र, जावंक पुरो एका सांता मुखांत्र. कितें जावं, मूळ कारण देव. हे आल्तरीर आसतो तो जेजू. त्या देवाक, त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया. आमचो जबाब जावं दी. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गा तुका सोम्या जेजू. ह्या पवित्र येवकरिस्ताद्वारे आमचे मध्ये सदांच वस्ती करताय देखून अर्गा तुका सोम्या जेजू. पवित्र उतरान आमचे लागीं सदांच उलयताय देखून अर्गा तुका सोम्या जेजू. पवित्र संस्कारांनी आमकां तुज्या जिवान भरताय देखून अर्गा तुका सोम्या जेजू. तुज्या म्हणयाऱ्यांक तुजी प्रतिरुपां जावन दिल्या देखून अर्गा तुका सोम्या जेजू. आमकां क्रिस्ती भावार्थी जावचे भाग फावो केल्या खातीर अर्गा तुका सोम्या जेजू. वस्ते घर जागो दिसपडतो ग्रास फावो केल्या खातीर अर्गा तुका सोम्या जेजू. आमकां तुज्या सारक्याची आनी स्वरुपायेची जावन रचलाय देखून अर्गा तुका सोम्या जेजू. बुदवंतकायेचें देणें आमकां फावो केलाय देखून अर्गा तुका सोम्या जेजू. विविध देणयांनी आनी थाल्यांतांनी तुवें आमकां भरलाय देखून अर्गा तुका सोम्या जेजू. बरें कुटाम दिल्या पासत, अर्गा तुका सोम्या जेजू. बरी भुरगीं दिल्या पासत, अर्गा तुका सोम्या जेजू. बरी भलायकी दिल्या पासत. अर्गा तुका सोम्या जेजू. वय मोगाच्यानो, आराधनाचे पयलें हांवें म्हणलें सुरवेरस आज आमी हांगासर आसांव तर हें देवाचें संयोजन. आमी येत आसतना आमकां कितेंय अवघड जाता आसलें कोणना, पूण देवान आमकां राखला. त्या देवाक आमी अर्गां दिवया. थाळयो पेटोवन आमी अर्गां दिवया. हात उबारून आमी अर्गां दिवया. आनी गावया गीत गावन स्तुती करता जेजूच्या माना खातीर. आमी हर एकली थाळयो पेटोवन सोम्याक अर्गां दिवया. आमी लजोवचे नाका. कोण आसात, कोण कितें चिंता, कांय आमी चिंतचे नाका. आमी सोम्याक अर्गां दिता.
ताका आमी अर्घा दिता. गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर. युद्ध गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. पातक्या समोर ताणे केलो आमचे खातीर तो सार मेलो. पातक्या समोर ताणे केलो आमचे खातीर तो सार मेलो. पातका तावन म्हाका मुक्त केलो. स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो. पातका तावन म्हाका मुक्त केलो. स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो. गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. मोगाळ भाव बहिण्यानो, एक घडीभर आम्ही शांत राहूया, मौन राहूया. बायल्या आवाजाक आमी डिस्ट्रॅक्ट जाता तर आमचे दोळे उक्ते करण आल्तरीरासच्या जेजूचेर आमी दोळे कंसोवया. देवाचें उतर आयकूंक आमी उबे रावया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. तवळ जेजून आपल्या शिसांक सरशी आपयलें आनी म्हळें, ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगतात. 3 दिसां थावन म्हजे सांगात ती रावल्यात. खावन जेवंक तांचे लागीं कांयच ना. तांकां उपाशी घरा धाडूंक म्हाका खुशी ना. वेतना वाटेर ती थंग जातीत. तेदवा शिसांनी तांचे लागीं म्हळें, येद्या व्हडल्या जम्याक वाडूंक जाय पुरते उंडे
हे एक सुरे सुवार्तेर आमकां खंय मेळटीत. जेजून विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? ताणें जाप दिली, 7 उंडे आनी थोड्यो ल्हान मासल्यो. तवळ लोकांक ताणें धरणेर बसूंक ताकीद दिली. उपरांत ते 7 उंडे आनी त्यो मासल्यो घेवन अर्गां दिवन ताणें तो मोडले आनी आपल्या शिसांक दिले. शिसांनी ते लोकांक वांटले. ते समेस्त जेवली आनी धादोशी जाली आनी खावन उरलेले कुडके 7 दालीभर तांणी एकठांय केले. स्त्रियांक आनी भुरग्यांक सोडल्यार जेवलेले दादलेच 4,000. उपरांत लोकांक धाडन तो एक दोणीर चडलो आनी मागदान नांवाच्या प्रांताक येवन पावलो. मोगाच्यानो एक घडी भर आमी बसया. आतांच आयकल्या ह्या देवाच्या उतराचेर आमी थोडो वेळ नियाळ करया. कितलें अपुरबायेचें देवाचें उतर हें. हें देवाचें उतर आनी आमची जिणेक कितलें ताळ पडटा. लोक जेजू सरशीं आयिल्ले. थंयसर आयिल्ले ग्रेस्त मनीस न्हय, घट मनीस न्हय, संतोषान जिवचे मनीस ही न्हय. जेजू लागीं आयिल्ले पिडेस्त पातकी. जेजू तावन कितेंय पुणी बरें जाता म्हूण ताचे तावन उपकार जोडूंक ताचे सांगात आयिल्ले. सुवार्ता सांगता की 3 दिसां तावन ते जेजू सरशींच आसले. जेजू देव तरी तो मनीस जावन जियेलो आनी मनशाची अस्कतकाय उणेपण तो बऱ्या रितीन जाणा आसलो. त्या देखून आयची सुवार्ता आमकां म्हणटा, लोकांक पळोवन ताका सुरसुरे भोगले. तांचे कश्ट ताका समजले. ते बुकेन आसात, ते कश्टोन आसात. त्या देखून तो शिसा लागीं विचारता, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? ते उंडे तो घेता, देवाक अर्गां दिवन तो मोडटा आनी आयिल्ल्यांक दादोशी करून धाडटा. आमी सोम्या लागीं आयिल्ल्या जायते कश्ट, पिडा शिडा, जायते प्रॉब्लम्स घेवन आमी सोम्या मुखार आयल्या. आमकां तो समजुचो नांगी, आमकां तो आयकुचो नांगी, आमचे कश्ट ताका समजना गी. खंडीत जावन ताका समजता. एक दीस टर्काचो सान मार्टीन 4व्या शतमानांत जियेल्लो एक श्रेश्ठ सांत तांच्या गांवांत हिवाळ्या दिसांनी एका रस्त्यार चलोन वेतालो.
वेत असताना या सांतानं या मार्टिनानं एका व्यक्तीक पळयलो, एका भिकाऱ्याक पळयलो. हिमाळो दीस सक्यान हिंव पडटा, आईस पडटा. ह्या सांताक सुरसुरे बगता आनी ताचे लागीं आशिल्लो तो दोगलो 2 कुडके करता आनी एक कुडको त्या भिकाऱ्याक दिता. तेच राती जेजू ताच्या स्वप्नांत दिश्टीक पडटा आनी जेजू जें कितें ह्या मार्टिनान ह्या सांतान कुडके करन ताचो दोगलो तो अर्दो कुडको करन त्या भिकाऱ्याक गायिल्लो तेंच उस्तर जेजू घालना ताका स्वप्नांत येता आनी म्हणटा, मार्टीन, तुवें म्हाका पांघरूंक दिलें. सांतान त्या भिकाऱ्याचेर सुरसुरे भोगले, ताचेर दया दाखयली आनी तें ताणें जेजूकच केलें. पवित्र सभेंत सवार धार्मीक मेळ आसात, जायतीं आसात आनी हर एक धार्मीक मेळ आरंभ केल्लो दुबळ्या धाकट्यांक पिडेस्तांक कुमो करचे खातीर. उदाहरण दिवचें तर कोलकाताची मदर तेरेसा. आमकां तिची चरित्रां बऱ्या रितीन कळीत आसा. तिणें कितलें पिडेस्तांची, दुबळ्यांची, अनाथाची सेवा केली गे म्हण. माया मोगाचो मिशनरीचो मेळ तिणें आरंभ केलो. मोगाच्या न्हू आज आमकांय हेंच आपोवणें आसा. हेरांचेर दया दाखोवच्याक, दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करूंक. कित्याक सोम्यांनी हेंच केलां. तांणी केलां देखून आमकांय करूंक तें एक आपोवणें आमकां दिलां. निर्गमन पुस्तकांचो ग्रंथ अध्याय 3 वाक्य 7 तावन 8 पर्यंत अशें म्हणटा, आमचो देव हेरांचे कश्ट पळोवन दया भोगचो देव. आमचो देव हेरांचे कश्ट पळोवन दया भोगचो देव. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचतां, आनी तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कणवळाये ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय, आमचे थंय कणवळाय दाखोवचो देव. आमा हर एकल्यांची कश्ट तो समजून घेता. सुवार्थेची पानां आमी परतिले जाल्यार थंयसर जायतीं आमकां जेजून हेरांचेर दया दाखयल्ले विशीं पळोवंक मेळटा. रडचे विधवेक तो म्हणटा, रडनाका, आनी तिच्या पुताक तो जीव दिता. लाजर फोंडांत आसचें पळोवन जेजू रडटा. तोय लाजर जेजूचो बरो इश्ट जावन आसलो. त्या देखून तो म्हणटा, लाजरा भायर ये. आनी मार्ता आनी मरी ताचेर तांचे थंय जेजू थंय आसलो तो भावार्थ तांचे थंय सडटा. 18 वर्सां तावन भागून जियेताली एक स्त्री देंवसार तिका धर नासलो. ती जायत्या कडेन गेली, जायत्यो पयसो तेणें विबाडलो. खंयसर तिका समाधान, तिका बरी भलायकी मेळूंक ना. अकरेक ती सोम्या थंय येता आनी म्हणटा, हाचे वस्तूर हापडल्यार पुरो, हांव गूण जाता. जेजू तिका म्हणटा, तुज्या भावार्थान
तूं बरी जाली. वय मोगाच्या भाव भयण्यानो, असली जायतीं गडितां आमकां सुवार्थेंत वाचूंक मेळटा, पळोवंक मेळटा. ह्याच भावार्थान आमी मागूंक जाय. सोमी दिता, सोमी खंडीत दिता म्हणले आमी विश्वासूंक जाय. एक घडी भरून आमी दोळे धांपया. आमच्या कुटुंबादारां पासत आमी मागया. कित्याक मागिल्लें सकट मेळटा. मागा आनी तुमी घेतल्यात, बडे आनी तुमकां उक्तें जातलें म्हूण सोम्यान आमकां फरमायला. त्याच बरवश्यान आमी मागया. आनी एक संगत मोगाच्यानो आमचे जिणयेक भोव गरजेची. हेरांक बोगसूचें आनी हेरांक बोगसूचें आनी हेरां तावन बोगसाणें जोडून घेवचें. जेजू ह्या संवसारीत जियेलो. जायते जाणांक ताणें बरें केलें, जायते जाणांक गूण केलें, बेल्ल्यांक जीव दिलो, कुरड्यांक ताणें दिश्ट दिली, केप्प्यांक ताणें आयक कशें केलें. जाल्यार अकरेक ताका मेळ्ळें कितें? कुर्साचें मरण. जाल्यार कुर्सार तावन तो ताका अन्याय केल्ल्यांक बोगशिता. बापा ताका बोगशी, ते कितें करतात ते नेणात. हिंस उतरां मोगाच्यानो आमची जावंक जाय. आमी हेरांक बोगसूंक जाय. जर तर तुका कळीत आसा मुजे तावन हेरांक दूख भोगला, वचून बोगसाणें इसार. जसो देव काकलुदार तशें आमी काकलुदार काकळितीचो मनीस जावंक जाय. आमची दिश्ट सोम्यांचेर आमी कंसोवया आनी आमच्या काळजांत आमी म्हणया, सोम्या जेजू म्हाका बोगशी. आमच्या काळजांत आमी म्हणया, सोम्या जेजू म्हाका बोगशी. तुजे उपादेश मोडल्या पासत सोम्या म्हाका बोगशी. वायट जिणयेन वायट जिणे आदारून तुका हांवें अपमान केला. सोम्या म्हाका बोगशी. तुका अविश्वासी जाल्या, तुजेर पातयेवच्या बदलाक कश्ट आयिल्ल्या वेळार अन्य देवाक हांवें पातयेला. पितीसपणांत हांव जियेला. सोम्या म्हाका बोगशी. कधी जावन सोम्या तुजें उतर हांव सदांच वाचतां. जाल्यार कश्ट येत आसतना, दूख येत आसतना, पिडा येत आसतना तुज्या उतराचेर हांव विश्वासू ना. तुजेर दुबावला. सोम्या म्हाका बोगशी. मागण्याक हांवें निर्लक्ष केला. मागण्या करूंक जायतो अवकाश आसलो. सोम्या तुज्या हाजीरपणांत जिवंक म्हाका जायतो अवकाश आसलो. जाल्यार हांवें मागण्याक निर्लक्ष केला.
सोम्या तुवें फरमायलाय एकामेकाचो मोग कर म्हण जाल्यार हांव म्हज्या शेजाऱ्यां संगी म्हज्या कुटुंबादारा संगी लढाई करन तांचे विशयांत फाड उलोवन तांचें नांव हांवें पिड्यार केलां सोम्या म्हाका बक्षी आमी एका शर्मा वेळार पवित्र पुस्तक वाचता आसतना सोम्या तुवें म्हळाय हेरांक बुकसूंक जाय म्हणून जाल्यार राग हागे मोसोर दवरून हांवें एकामेकाक बोगसूना म्हाका बक्षी सोम्या गर्वान आनी हंकारान हांव भरला म्हज्या लागीं म्हाका कळीत आसा म्हज्या लागीं पयशे आसात हांव कितेंय करूंक शकता म्हणल्यार हंकारान हांव जियेला सोम्या म्हाका बक्षी अन्याय आनी अनितीन हांव जियेला सोम्या म्हजी पातकां बक्षी फट साक्स सांगी नाका म्हणून तुज्या उपादेश आमकां सांगता जाल्यार दिसाक 100 पावटी जर हांव पोटी मारता म्हाका बक्षी मोगाचेनो एक गीत गावया एकच चरण आमी गावया काकुळत म्हजी कर देवा काकुळतीचो सागर तूं अपराध म्हजें धुवन काड नितळ म्हाका कर हिमाप्रास चड धवो कर परतून परतून आमी एकच चरण आमी गावया अर्थाभरीत चरण हे काकुळत म्हजी कर देवा काकुळत म्हजी कर काकुळतीचो तूं सागर अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर नितळ हिमाप्रास चड धवो कर काकुळत म्हजी कर देवा काकुळतीचो तूं सागर अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर हिमाप्रास चड धवो कर परतून आमी गावया भक्ती काकुळत म्हजी कर देवा काकुळतीचो तूं सागर अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर हिमाप्रास चड धवो कर काकुळत म्हजी कर देवा काकुळतीचो तूं सागर अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर हिमाप्रास चड धवो कर सोम्या म्हजें थंय आसलें तें खटपाचें काळीज तूं काड तें मांसाचें काळीज मोवाळायेचें काळीज मोगाचें काळीज बोगसाण्याचें काळीज तूं म्हाका दी सोम्या भायल्यान हांव सोबीत आसूंक पुरो पूण भितरल्यान जर तर कुसाडाय आसा तर कितें फायदो मोगाच्यानो हेंच आमी आजच्या मिसा वेळार नियाळतले हांव आमकां जायती तालेंत आसूंक पुरो देवान ती आमकां दिला देवाक जावं अर्गां पूण तेच अहंकारान हांव जियेता तर तितल्यानच पुरो सोम्या आनी कांय नाका
म्हाका सकट कळीत आसा म्हणून त्या अहंकारान हांव जियेता तर कितें फायदो मोगाच्यान. आज सोम्या लागीं विचारया खालतेपणाचें काळीज. आमची उतरां आमची चिंतना खालतेपणान मोगान जियोवचें तसलें जावं दी म्हण मागया. मोगाळ भाव भयण्यानो, एक वर आमी सोम्या सांगाता करसिले. कित्याक सोमी आमी मागयल्ल्या सकट दिता म्हणल्यार एकच एक बरो वशान. सोम्यान कोणायकी बरें केल्ल्या वेळार म्हणलें इतलेंच तुज्या वावरतान बरो जालाय. जेजू लागीं ती खंयची एक सकत आसली त्या देखून जायतीं जाणां ताका अट्रॅक्ट जाताली. आज आमी त्याच बरो वशान ताका अट्रॅक्ट जावचे खातीर आमी हांगासर आयल्या. जायती मागणी घेवन त्या सावां घेवन जायती पिडा घेवन हांगासर आयल्या. ती सर्व आमी त्या सावां सोम्या मुखार आमी दवरया. भावार्थान आमी मागया. जायते जाणांनी आमचे पासत मागोंक सांगला, तूं त्या पुणशेताक येताय न्ही, म्हज्या पासत माग. तांचे पासत आमी मागया. कितल्योगी आमची भाव भयणी घरांत हॉस्पिटलांत वळवळून आसात. पिडेन जावं प्राय जावन तांचे पासत आमी मागया. ह्या दिसांनी प्रकृतीच्या विपकाक लागून जायतीं जाणां कश्टून आसात. जायते गुडे कुसलून पडलात. जायतीं जाणांची घरां देसवाट जालात. जायते जाणांची घरा भितर उदक आयला. तांचे पासत आमी मागया. आमच्या भुरग्यां बाळा पासत आमी मागया. आमच्या फिरगजवी घरा पासत आमी मागया. ह्या जागा पासत आमी मागया. तांकांय मागण्याची गरज आसा. लोकांच्या सेवेक, लोकांच्या उदरगते पासत ती वावरूंक, सदांच लोकांच्या आत्मीक गरजेक पावूंक जाय आसली बोळ थांक बरी भलायकी तांकां दिवूं दी म्हण आमी मागया. सर्व आमची त्या सवा सांगता घाल आमी गावया गीत येद्या वडा साक्रामेंता. ये
द्यावोटा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्वेल्या त्या रूपाबदला नव्या रीती आधार्या सलवन वेच्या अस्कत्रिश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जसे बापा तसे पोतात उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान असिता तुका दोघांच्या स्पिरितान समासवी नावाडता प्रार्थुया ही सुम्या जेजू क्रिस्ता या विची साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टान सोडा तुवें आमकां सोडला तुझे सोडवणीचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना आमेन